आमचे भाव कशे केन्नाय म्हाका दिसता ते आमचे केन्ना गाडयांनी सुद्दां हांगा भोंवले आसतले ट्युरिस्ट आसतले ते सगळे एक्सपायर्ड जाले ते हितून 242 लोक तेंच्या आत्म्यांक शांती लागो म्हणटा. तशेंच जे डॉक्टर आसले पळय जे बाबा फुडें भावी डॉक्टर जावंक गेल्ले तेंच्या आत्म्यांक शांती लागो. तशेंच तेंचे जे घरान लोक जे उरला पळय तांकां देवान इतली शक्ती दिवं न्ही की हें तांकां लॉस जालां तें बेर करूं न्ही तांकां. कित्याक इतले मोठे लॉस म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इतलो 242 म्हटल्यार की हांव मागता देवा कडेन की असली हादसो केन्नाच आनी घडचो न्हू म्हणून आख्खे इंडियन संवसाराक असलो हादसो घडचो न्हू म्हणून. तर आयज हांगासर येवपाचें कारण एकूच की ह्या भुरग्यांक आमी केन्नाच मेळोंक नासले. सदींच फोन करताले आमकां की तुमी येया आमचे कडेन. आमी तुजे कडेन केन्ना बसाबस जावंक ना. नये युनियन आमचे नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियन जाल्यार मेळोंक नासले आनी ते हातूंतल्यान वाट पळयताले. हातूंतल्यान वाट पळयता आसतना ते सगळे भुरगे म्हणले तुमी इनिशिएटीव घेतला बरो घेतला तुमी अशें चला फुडें आमी सदांच आसतले तुमचे कडेन. आमी तांकां 18 जून जो रेवल्युशन डे आसा तेन्ना आमी तांकां जुंता हावजान आपयला सगळे जाण येया म्हणून मोठे संख्येन आमी हजेरी लावया थंयसर आनी बरे भाशेन सगळे सिस्टमॅटीक जी फॉर्मां आमची जे ऑब्जेक्शनां आहा ती रेज करून आपल्या घरा वचपाचें अशें सांगलेलें आसा तांकां की त्या खातीर सगळ्यांनी जे पळय रुल्स एंड रेगुलेशन आहा थंयसर कितें आसतलें थंय खूब जाण RTO ऑफिसर आसता पुलीस बिलीस आसता सिस्टमॅटीक आपले फॉर्म भरपाचे आनी सायडीक रावपाचो थंय आमी सरकारा कडेन केन्नाच झगडोंक वयचे ना आनी हेच्या फुडें आमी सरकारा कडेन केन्नाच झगडोचे ना. ओके थँक्यू देव बरें जावं. ही आनी नाका ती बाकी आनी कितें आहलें पुरो बरें केन्नाय उलोव मारा आमी आसा. ओके थँक्यू सगळ्यांक.